नमस्कार. आयज आमी एक खास मनशा फुड्यान आसा तो म्हणजे मोहन गांवकर. मोहनभाई तुमकां सगळ्यान पयलीं नमस्कार. कारण आमचो झेडपी जाल्लो आसा मोहनभाई आमचो सावड्डेसान. सो आमी ह्याच जाग्याचेर जेन्ना इलेक्शनाचे जेन्ना डोर टू डोर किंवा ताका टिकेट मेळपाची तेन्ना टायमार ह्याच जाग्यार आमी इंटरव्यू तेजो केल्लो आनी आयज आमी त्याच जाग्यार बसलेले आसा. आनी आयचे सिच्युएशना भितर आयज तो झेडपी म्हणून बसलेलो आसा म्हाजे फुड्यान. सो आमी तेजे कडल्यान जाणून घेवया की तेजे जेन्ना टिकेट मेळचे पयलीं साकून आज मेरेन तेजी वाटचाल कशी जाली हे आमी तेजेच कडल्यान जाणून घेवया. भाई आयज तुका पयल्यान पयलीं विचारपाक सोदता तें म्हणजे तुमी जिखून येयला सगळे लोकूय खुश आसा आनी लोकांनी तुका निवडून हाडलेलो आसा. सो आमकां जाणून घेवपाक जाय तें म्हणजे तुजी वाटचाल कशी आसली म्हणजे टिकेट मेळपा फाटलें कारण कशें मागीर तूं कसो तुका टिकेट मेळ्ळे उपरांत लोकांचो रिस्पॉन्स कसो वाडलो हे तुमी मातशें फाटलें पयलें आमकां सांगचें. नमस्कार. पयलीं म्हळ्यार हांव सगळे म्हाजे जे कोण जे वोटर आहा जावं कार्यकर्ते आसा जावं बीजेपीचे जे कोण आमगेले लिडर आसा सगळे गोंयचे जावं गोंय भायले आसूं किंवा मागेले जे तिनूय पंचायती आसा पळय किलपाल दाबाळ, सावड्डेम आनी कालेम पंचायत हेंचे हांव सगळ्यांचे आभार मानता. कारण तेणी म्हाका आयज निवडून दिल्ले आसा. एक बरें मार्जीन दिवन तेणे म्हाका निवडून दिल्ले आसा. सो सगळे म्हाज्या जे वोटर म्हाजे सगळे हितचिंतक सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगपा म्हळ्यार कितें आहा झेडपी जो एक जावपाचो म्हणजे एक कितें हें आसा पळय न्हू तें स्टार्ट जालें पळय न्हू एक्चुली आमचो जो सावड्डेचो पंच आहा माजी सरपंच सावड्डेचो संजय नायक हेणें म्हणलें कितें मोहन तूं झेडपी ट्राय कर रे आमी तुजे फाटल्यान आसा म्हणून. सो तेणें कितें केलें हितूच्यान स्टार्ट केलें की बाबा मोहन तुवें म्हणटो झेडपी आसूं जायो आनी आपूण जावन तेणें हांवें ट्राय करुना आपूण जावन तेणें म्हाका खंय खंय फंक्शनां अरेंज केलीं. सगळे बाकी कडेन गेस्ट म्हणून आपयलो आपल्या इवन मिराबागां आपयलो आनी सगळे आपले जे कोण वांगडी आसा सरपंच पळय आसले मिचिन मयी नायक जावं तो आमगेलो डेप्युटी सरपंच नितेश आसूं जावं शेषकांत आसूं जावं आमगेलो बाबू आसूं जावं तो गोकुळदास किंवा आमगे उन्नती वडार ही तेजी वांगडची पंच आसलीं. बाकीचे मागीर आमगे निलेश बीन आमचे कडेन जॉयन जाले. सो हेंकां सगळ्यांक तेणी कितें केलें की सांगलें की बाबा मोहन हो आसा कॅन्डिडेट आसा आमी ताका फुडें व्हरया म्हणून. मागीर आमी कितें केलें हितूंतल्यान आमी सगळ्यांची गाठभेटी केल्यो. तितूंत भितर आमी आमच्या आमदाराक सांगलें की बाबा तेणी सगळे येयले की आमदारा कडेन मेळ्ळे. हे मेळपा भितर कितें जालें आमचे पंचायतीचे सरपंच आसलो पळय दामोदर बांदेकर जावं बाकीचे म्हगेले डेप्युटी सरपंच आसलो कालिदास गांवकर कल्पेश आसलो जावं राजेंद्र वेळीप जावं संध्या ही सगळीं आसा पळय ती जॉयन जालीं. प्लस आमचे काले पंचायतीचो जो सरपंच आसा बावळू रेकडो बबन आमगे आसा बबनान एक स्पेशली तो एक बरो रावलो सारको आनी तेणे एक लीड घेतली. जावं ती आमगे संघवी आहा गंगाधर आसूं जावं बाकी सगळे जे आमचे जितले जे तिनूय पंचायतीचे पंच आसले पळय चड मॅक्झिमम जावं इवन किमया सुद्दां आसले पळय न्हू हेगे किशोराबाय तिणी सुद्दां म्हाका सांगलें की जेन्ना हांव तिका मेळपाक गेलो की तूं बरो कॅन्डिडेट आसा आनी तूं एलिजिबल आहा म्हणून. सो हांव ह्या सगळ्यांचे हें घेवन मागीर आमी आमच्या आमदारा कडेन गेले मेळ्ळे तेंका तेजे कडल्यान हें घेतलें सही घेतली. मागीर आमी विनय भाई फुडें गेले. मागीर आमी कितें जालें हें आमचे जे कोण कॉन्स्टिट्युन्सी आहा पळय न्हू हेंकां पयलीं आमी एप्रोच जाल्ले तितूंतल्यान तेणी आमकां सांगलें की बाबा बरें आहा तुमी गो एड करा. सो मागीर कितें केलें आमगेलो शशांक देसाय आमगे सेक्रेटरी माजी तो कितें म्हणपालो तो म्हणपालो आमी हांगा या म्हणपालो खंय आमी अध्यक्षा फुडें या संजय नायक आसा तेजे तेणें ते कॉन्टेक्ट केलो. सो हांव आमचो शेषकांत आनी आमचो अध्यक्ष कपिल नायक हे सगळे आमी हांगा गेले खंय आमच्या अध्यक्षा फुडें गेले आनी तेणी आमी सांगलें ताका की तेणी सांगलें हांवें न्हू की बाबा आमी आमचो कॅन्डिडेट हो मोहन आसा तुवें ताका टिकेट दिवपा जाय म्हणून. सो तेणी म्हणलें की आमकां बाकीच्या कडेन सांगा तुमी हे कोणा सगळे कडेन सांगा आपूण आसा म्हणून हितूंतल्यान कितें जालें तेणी म्हाका जवळ जवळ टिकेट ही फायनल केली. टिकेट फायनल जावन मागीर कितें आहा हो जो जाला तो एसटी जालो हें सगळें पयलीं जाल्लें एसटी मागीर जालो. सो कॅन्डिडेट म्हणून लास्ट जालें बीजेपी आसल्या कारणान बीजेपी एसटी कॅन्डिडेट म्हणून एकटोच मोहनूच उरलो. कारण कितें हांगा बीजेपी लोक खूब आहा बीजेपी खातीर काम करपी पूण एज अ लिडर एसटी म्हणून कित्याक हांव फाटलो आतां सद्या हांव प्रेसिडेंट आसा गोवा स्टेटीचो एसटी मोर्चाचो तेजे पयलीं हांव जनरल सेक्रेटरी आसलो. म्हणटकीर म्हागेलें कितें पार्टेक कॉन्टेक्ट आसा लिंक आसा इतलें वर्सां हांव काम करीत येयलां. सो ते लायटीचो जो एसटी म्हणून सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीच्यान झेडपी म्हणून हांव एकटोच उरलो कॅन्डिडेट म्हणून कित्याक आनी तशें म्हाज्या हायटीचो हांगासर एसटी हितून कोण नासलो. सो म्हाका थंय कॉम्पिटिशन नासलें. जेन्ना जेन्ना नांव गेलें पळय गेलें एसटी म्हणून तेन्ना एकूच आसलें सिंगल आसलें म्हणून पार्टीन म्हागेलें नांव एक्सेप्ट केलें आनी म्हाका आमच्या अध्यक्षान सांगलें की तूं गो हेड इवन आख्ख्या गोंयांत म्हाका दिसता तें
अनाउन्समेंट मागीर केलो आसतलो पूण म्हाका हेणे सांगलें आमचो अध्यक्षान मडगांव की तूं बस तुका आपूण सांगता म्हणपालो दामबाबा स्थळां की तूं गो हेड आपूण तुका तूं तुगे चालू कर प्रचार म्हणून तुजी तिकेट म्हणटी खंयच ना म्हणपाक गेल ना तुका तिकेट आपूण दिता म्हणपालो आनी तूं प्रचार स्टार्ट कर म्हणून आपूण अध्यक्ष म्हणून सांगता म्हणपालो पूण हेणें पर्सनली सांगलें सो हांवें ऑलरेडी चालू केली तितूंतल्यान आमी कित्याक प्रचार चालू तिकेट म्हाका फायनल जाली तिकेट फायनल जाली पार्टीन सांगलें की बाबा कॅन्डिडेट आनी कोण ना आनी म्हाका गो हेड म्हणलें तितूंतल्यान हो प्रचार चालू जालो प्रवास आनी मागीर सगळी पंचायत आमचे तिनूय पंचायती आहा पळय न्हू सगळे मॅक्झिमम पंच आहा पळय न्हू हेणी म्हाका सपोर्ट केलो हितूंत कितें आसा थोडे सपोर्ट थोड्यांनी करूं ना जाय पूण थोडे जितले पंच आसा मॅक्झिमम पंच आमगे दाबळे म्हणजे थोडे पंच नासले काले मातशे थोडे अशे हे आसा इवन काले पंच आमगेले दिप्ती शिंगाडे आहा पळय तेय आसले आमच्या वांगडा सो आनी सावडे पंचायती म्हाका दिसता 8 पंच आसले आमच्या वांगडा जावं मागीर तो आमगेलो संकेत आर्सेकर जातलो तेणें म्हाका सपोर्ट केलो राजेंद्र नायक आसा हेणें सपोर्ट केलो आमगेलो संतोष गांवकर एक्स सरपंच हांगसरलो कालयेचो ह्या लोकांनी सपोर्ट केलो आमी बाकीचे कोण कोण आसा पळय आमगेले हे खूब जाणांनी म्हाका सपोर्ट केलो हें इलेक्शन एक तेणी म्हाका बरे भशेन सुरळीत लडपा खातीर हेल्प केलो हें इलेक्शन तेणी स्वता पर्सनल आपल्यालें जें इलेक्शन अशें म्हणून हें केलें आसा कारण कितें आसा प्रत्येकाक खबर आसलें की मोहन खंय कितें आसूं कॅन्डिडेट आसा बरें पूण तेजें जें कितें हें आसा पळय न्हू फायनान्शियल बीन तो दुसरो कॅन्डिडेट आसलो तो फायनान्शियली स्ट्रॉंग आसलो फाल्यां तो पयशे बियशे घालूंक शकतालो सगळ्यांक हें करूंक शकतालो कितें हें करून दिवन बिवन पूण जितले जे जोड आसले पळय म्हागेले हे सगळे ते फर्स्ट डे आसले ते लास्ट डे आसले अशें मागीर खंय चुकोन हें जावं पूण मॅक्झिमम हे सगळे रावले आनी तिणी सगळ्यांनी आपलें इलेक्शन म्हणून हें लडोवन म्हाका निवडून हाडलें सारकें भाई आमी पळयताले की जेन्ना इलेक्शन आसा जेन्ना वारो स्टार्ट जालो सगळे सायडीच्यान लोक कॅम्पेन आपली जी करपाक लागले अशा वेळाचेर आमी पळयताले आनी आमी तुमकां जाणा की तुमी 3 फावटी तुमच्या पंचायतींतल्यान तुमी निवडून येयल्ले आसा तुमच्या वार्डांतल्यान आनी अशें आसतना तुमचेर आरोप प्रत्यारोप जाताले त्या वेळाचेर तुमी थंड रावले कोणाचें कांयच उलयले ना आनी हें इतलें जावपा फाटलें कारण कितें आसपाक शकता तुमकां आतांच हांवें सांगलें जो कॅन्डिडेट जो आसलो तो मातसो फायनान्शियली स्ट्रॉंग आसलो सो तेणें कितें केलें आपल्या मिडिया हायर केली आनी कितें जालें मिडिया तेणें हिस्पार यूज केलो आख्खे म्हाका सगळे लोकांनी सांगलें की बाबा मोहन हे ते थोडे हें करता पळय मिडियाचेर तांकां मातसो स्टॉप करे म्हणून आतां तांकां स्टॉप करपाक एकूच उपाय आसलो कित्याक म्हणून फायनान्शियली तांकां हेल्प करपा आसलो तेंगेलें तेंच आसलें सो हांवें कितें चिंतलें जाणा जेन्ना लोक जर म्हाजे कडेन आसा न्हू जाल्यार हांवें तांकां कितें हें करपा जाय चड इम्पोर्टंट दिवपा जाय पूण म्हाका कळटा आतां की मिडिया आमी कितें आयज जर तेणें कितें हायप केलो ना आपल्यालो जाल्यार तो मिडियाचेर केलो पूण हांवें तांकां इम्पोर्टंट दिवना कारण हांव प्रत्येका कडेन म्हागे पर्सनल कॉन्टेक्ट आसलो म्हणटकीर हांवें मिडिया तेंगेले तें करदी म्हणलें कितें जाता तें आनी स्पेशली तेगेले जे कितें आरोप ते आसले पळय न्हू हेका हांवें आन्सर दिना तशें जर पळोवपाक वचत न्हू आन्सर दिवपा जाय न्हू जाल्यार म्हाजे कडेन ते जे कोण कॅन्डिडेट आसा पळय न्हू तेंच्या पेक्षा हांव खूब स्ट्रॉंग आसा असो बरो म्हागेले जे 2007 जेन्ना हांव फर्स्ट टायम निवडून येयलो सरपंच जालो पळय तेन्ना जे मायनींग जे आसले पळय आमचे हे सगळे मायनिंगा हांवें 1 आनी 2 जण भुरगीं कामां घातला भरपूर घातल्या हांवें सगळी मायनींग सेजा मायनींग घातले फोमेंचो घातलेले आसा इवन हांवें खंय खंय म्हाजे जसो पावर आसा तसोच हांवें यूज केला केन्नाय हांवें म्हागे पर्सनल पावर घेवन हांवें खंयचोय कॉन्ट्रॅक्ट बीन घेतलो ना हांव केन्नाय कामां खंयचे म्हाका आमच्या जे दाबाळ पंचायती सुद्दां सांगलें की एक टायमार आमगेलो फळ जो डायरेक्टर आसा तेन्ना ते ट्रक घेवपा टायमार इवन म्हाका जे प्रपोजल आहलें की तो ट्रान्सपोर्ट तुवें घेवचो म्हणून पूण हांवें केन्ना मागीर पर्सनल हितून गेलो ना जाता तितलो हांव लोकां पर्यंत रावलो लोकांक हितून रावलो की लोकांक बेनिफीट कशें मेळटलें पूण कितें जाता आमी तें आतां इतले वर्सां हांवें याद केलें ना एक्चुअली याद करपाक गरज आसली हरशी पूण हांवें याद केलें ना कित्याक म्हाका दिसलें कितें लोक आसा न्हू आनी लोकांनी खरेंच म्हाका तेजी पावती दिली आसा सारकें आतां हितून बरें बरें हितून कितें आहा एकच म्हाका एक इन्सिडेंट आसा जो मातसो खटकलो म्हाका कितें म्हणलें सांगपा म्हणल्यार कितें आमगेलो जो माजी जो मंत्री आहा पळय PWD मिनिस्टर बाब दीपक पावसकर हो जो आसलो पळय तो एक दीस कितें आहा ती बिरसा मुंडा जयंती आसली पळय त्या दिसा आमी एक रॅली काडली कारणान आमी सगळे सावड्डे जमले जवळ जवळ आमी ती 500 लोकांची रॅली काडली फर्स्ट स्टार्टींग आमी सगळे जमले 100-300 लोक सुमार थंय सावड्डे तिस्कार आमी जमले भरपूर जाण आले आमी ते बॅनर बिनर लावन सगळे इवन आमगे पंचायती सरपंच बी आसले सावड्डे पंचायतीचे सगळे लोक आसले जाल्यार दीपक पावसकर येवन थंय देवलो गाडी घेवन आनी स्पेशली देवून म्हाजे फुडें येयलो आनी कितें सांगलो की मोहन पळय म्हणपालो आपण बाला सीएमान सांगला की तुका आपणान सपोर्ट करपा जायो तूं आमचो कॅन्डिडेट आमचो बीजेपीचो कॅन्डिडेट आसले कारणान आपूण तुका सपोर्ट करतलो पूण मागीर कितें जालें तें म्हाका कळना
एक 2-3 दिवसांनी त्याने आपल्याला जो कितें हें आसलें पळय डिसिजन ते चेंज केलें आनी तेणी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केलो. आतां तितूंतले भितर कितें कारण तें म्हाका खबर ना. पूण इतलेंच जालें की तेगेलचें एप्रोच तेणें चेंज केलो पळय न्हू तेका आन्सर हांवें न्हू आनी हांवें तेजेर तशें कांय टिका बिका कांय करूं ना आनी तेका ब्लेम करूं ना. हय. प्रत्येकाचें आपलें इंडिव्हिज्युअल मत आसा. सारकें. सो तेका कितें जो आन्सर आसलें पळय ते लोकांनी दिल्ले आसा आनी आमी स्पेशली सावड्डे पंचायतीन जर तुमी जाणाच आसता म्हागे सारकें. पळय तूं जाल्यार तेगेलो सावड्डे हो घर आसलो थंय लोकांनी दाखोवन दिलें की बाबा आमी कोणा बरोबर आसा आनी तेगे डिसिजन कितें आसूं जाय आसलें तें लोकांनी तेका सांगलेलें आसा. आनी आमी पळयता ते म्हणजे जो तेजो तेजे जे वाठार आसा बागवाडा म्हणटा ते थंय सुद्दां तुमकां खुबशे मतां थंयच्यान सुद्दां लोकांनी दिली म्हणजे तेजे हितून सुद्दां रावन लोकांनी तुमचेर एक विश्वास दवरलो तेजे आयकनासतना. 100% कित्याक आतां तुमी जर सावड्ड्या पळयत न्हू टोनीनगर जो आसा पळय आमगेलो संकेत किंवा बाबू जो हें आसा थंय लिडूच आमकां 350 येयली आनी जाल्यार तेगेले हितून आसा पळय तेका लीड सुद्दां सारकी लेस मेळ्ळेली आहा. सारकें सारकें. तेणी तेजे बुतार तेका 100 सकयल पावयलो तो लीड. सारकें. म्हणटकीर कितें तेका लोकांनी सांगलें की बाबा तूं जें कितें डिसिजन घेता तें आमकां एक्सेप्ट ना म्हणून तूं कितेंय डिसिजन घेतलें म्हणून आमी तुजे फाटल्यान रावची ना म्हणून. म्हणटकीर कितें आहा तेका कॅन्डिडेटाक आतां तेका कळयलें आहा लोकांक सगळें पावलें आसा की बाबा आमी आतां म्हागेलें इतलें हें आसा की हिस्ट्री आहा की आमी जे कोणा वांगडा रावल्या पळय न्हू ते सिन्सियरली रावल्या म्हाका उतर दिता तें सारकें परफेक्ट उरलां. जर हांव कॅन्डिडेट म्हणून जर म्हागेलें कितें आसा न्हू जाल्यार एक हें आसा कितें म्हणून ह्युमिनिटी जाल्यार हांव लोकां कडेन एक बरो सिन्सियर रावलां. लोकांक हांवें केन्ना उतर दिवन तोडलें बिडलें कांय ना. म्हाजे भितर प्लस होच आसा नाल्यार कितें आमी तशें व्हडलें फायनान्शियली किंवा आनी कितें किंवा आमी बीजेपीची कार्य करीत येयल्या प्रत्येक टायमार हांव पार्टीचो एक कॅन्डिडेट कार्यकर्तो म्हणूनच रावला होच म्हागे प्लस पॉयंट. हितून भितर आनी एक सांगपाक म्हळ्यार कितें आमचे आतां फाटले जे झेडपी आले पळय सुवर्णा तेंडुलकर हेजोय म्हाका कितें सपोर्ट मेळ्ळो कारण कितें तेणें खूब काम केलें न्ही. बीजेपी आसले कारणान बीजेपी जे आमचो आमदार बीजेपी आसले कारणान जितले आमचे जावं ते नेण्यावळच्यान विनय भाई तेंडुलकर आसूं जे सावड्डें जे डेव्हलपमेंट जाल्या पळय न्हू हे सगळें बीजेपीन केल्लें आसा. बीजेपी शिवाय तांकां सगळ्या लोकांक खबर आहा की बाबा आमी फाल्यां कितें तोंडान ब्लेम करूं शकता बीजेपी पूण जेन्ना वोट करता आसतना पळय न्हू लास्ट लोक बीजेपीकूच वोट करता. हे सगळें जे कार्य आसलें पळय न्हू हे तिगालें पयलीं तेजो फायदो म्हाका मेळ्ळेलो आसा. सारकें. मोहन भाई आतां आमी पळयता की तुमकां लोकांनी एक विश्वास दवरून निवडून हाडलो. आतां तुमची फुडली कामाची वाटचाल जी आसा ही कशी आसतली? कामाची वाटचाल म्हळ्यार कितें आसा म्हागेलें कितें आतां तेका थोडे ते आमगेले सांगताले डेव्हलपमेंट म्हणून तेंका खबर ना डेव्हलपमेंट कितें म्हणटा तेणे समज म्हागे गांवां बी गेलो न्हू इवन हांवें ते लास्ट आमगे ते उलयले आसा थोडे पयलीं उलयले जाल्यार तांकां आन्सर मेळटालें एक्चुअली ते आन्सर हांवें दिवं जाय आसलें कितें हांवें दिवप न्हू ते म्हागेले जे कोण गांवचे लोक आसा पळय न्हू तेणें तेका दिवं जाय आसलें पूण ते दिवं ना. इवन हांवें एम्प्लॉयमेंटा खातीर कितें कितें केलं पळय न्हू म्हाज्या गांवाचो तो आमी दिवं ना. आमी ते जाय तितले ते यूज करपा जाय आमी करूं ना अशें दिसना ते करूं ना आसतलें. आतां डेव्हलपमेंट म्हणटा हांव मांडोळी कितले वर्स जाल्यार करीत आसा आनी हांव फाटले इतले वर्स 2 टर्म येयलो म्हागेल्या आई जे निवडून येयल्या आनी ती सुद्दां वन सायडीन जावन बेश्टेच लोक मत मारना. लोक मत मारता तुका फर्स्ट टायम निवडून येवपा न्हू तुका सोंपें आसता पूण सेकंड टायम निवडून येता आसतना लोक तुका खरेंच परत जोगता की बाबा हो फर्स्ट टायम ताका दिल्लो पळय तेणी ते कितलो युटिलायज केला आपल्याला की तेजेर कितें कॅपेसिटी आसा काय ना कितें तें पळोवनूच ताका सेकंड टायम मत मारता. सो हांव जो येयलो पळय न्हू तो बेश्टोच येवना कितें पूण डेव्हलपमेंट केलो म्हणून आसा आनी हांवें डेव्हलपमेंट केला खूब केलो गांवांत. गांव आमचो मोठो इमे आसा इल्लोसो कितें चड मोठो आसल्यार बांदोळ हो गांव जो वार्ड आसा पळय न्हू 10 पंचायती सगळ्याच्यान चड मोठो आसा आनी पंचायती फंड मातशी कमी आसा सो थंय मातशें आसात पूण बाकी हांवें PWD कडल्यान जावं आनी कडल्यान भरपूर काम केलें आसा. सांगपाक जर तूं फुडें जर म्हणटलो म्हागेले झेडपी म्हणून हांव जेन्ना गांवां जो भोंवतालो पळय न्हू तेन्ना म्हाका प्रत्येक कडेन म्हाका कामाचें ऑलरेडी म्हाका लिस्ट दिल्लें आसा तेणी की बाबा तांकां पयलींच गॅरंटी आसली की बाबा मोहन हो निवडून येयलो म्हणून तेणें म्हाका सांगलें की बाबा अमकें देवळां आसा पळय न्हू ताका तुवें ते शेड घालपा जाय ते एक्सटेंशन करूं जाय. म्हाका सांगलें एक कडेन पत्र बित्र गेल्ले आसा की ते पत्र गेल्यार ते तुवें घालूंक जाय. लोकांच्यो ज्यो खूब कितें भरपूर लोकांनी काम दिल्लें आसा जें काम हांवें ऑलरेडी हें केलें नोट आउट केलां. आतां हांव सकाळ फुडें सावड्डे पंचायती येयल्लो की बाबा हांव ताका विचारूंक सोदतालो की ताका लागून की बाबा तुमचें कितें आसा पळय डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट जे तुमकां दिसता पळय एज अ झेडपी म्हणून हांवें करूं जाय तुमी म्हाका ते दिवची म्हणून आनी हांव ताका लागून तेंची आयज मिटींग आसले कारणान हांव तांकां मेळपा आयिल्लो आनी आढावा घेवपा आयिल्लो की बाबा तुमी म्हाका कामां दिया एक कितें 9 वार्ड आसा एक 9 कामां दिली जाल्यार ती म्हागे फर्स्ट मिटींग हांव ती घालतलो आनी फुडें ती काम करून घेतो म्हणून. भाई आतां आमी एक मेन म्हणजे एक विचारपाक सोदता कारण खुबशे लोक निवडून येयले उपरांत तो आपणा वांगडा भोंवना तेणी आपणाक मत मारूना किंवा तो दुसऱ्या वांगडा भोंवतालो अशें लोक चित्ता आनी तेजें काम करपाक वचना. तुमचें मत कशें आसा? तुमी जिखोन येयले उपरांत तुमी सगळ्यांचे जाले तुमचें मत कशें आसा? सांगपा म्हळ्यार कितें हें आतां म्हागे कशें आहा म्हागे एक हिस्ट्री आहा की हांव जेन्ना फर्स्ट टायम येयल्लो इलेक्शनाक येयलो पळय न्हू तेन्ना 51 मत पडलेलीं
आनी मागीर जेन्ना आई पडली येयली पळय जिखून तेन्ना मागीर 550 पडली म्हणजे 700 सुमार जाली हय. म्हणटकीर प्रत्येक टायमार हांव तेजे फाटल्यान आमी गेलो जेन्ना आमदार गणेश गांवकर पडलो पळय 2017 तेन्ना हांव इलेक्शनार रावलो तेन्ना हो आमगे दिपक पावसकर एमजीच्यान निवडून येयल्लो सो हांव तेगे कॅन्डिडेट नासलो कित्याक आमी बीजेपी आहलो तो एमजी आसलो हय. तेणी तसो कॅन्डिडेट बीन दवरलो पूण हांवें तेन्नाय फॉर्म भरले तेन्ना म्हाका 470 पडले 430 पडले हय. म्हाका सांगपा एकूच आहा की हांव जेन्ना निवडून येयलो पळय न्हू प्रत्येक टायमार जावं म्हागे बायल एकदां रावली पूण प्रत्येक टायमार आमी जी मागीर जी वोट आसा पळय न्हू ती प्रत्येक टायम इन्क्रीज जायत येयल्या मागीर तशी एक हिस्ट्री आहा की हांव 51 सोडून 551 येयला म्हळ्यार प्रत्येक टायम 200 पडली मागीर 200 250 पडली अशें करून करून 400 पडली लास्ट 500 पडली हें सगळें घडपा कारण कितें आहा म्हागेलें एक हें आसा की बाबा हांव एकदां निवडून येयलो म्हणटरी हांवें मागीर गांवांत हेजे पयलीं हांवें केन्ना कोणाक जोर एक बाबा तेणें म्हाका वोट केलो ना तो म्हाजे फुड्यान रावलो ना म्हाका तेणें समज कितें केलां की रॉंग हें दिलां म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना हांव तेका एकदां निवडून येयलो हांव केन्नाय तें समजना सो म्हागेलें तुमकां हे फावट अशेंच आसतलें की आमगे 3 पंचायती ज्यो आसा पळय सपोज जर आतां कितें हांवें सांगलें आमची सावड्डे जावं काल्या जावं किल्लपाल दाबा हे पंचायतीचे मॅक्झिमम पंच आमच्या वांगडा म्हाज्या वांगडा आसले एक थोडेशे एक 4 जाण समज नासले जाल्यार हांव तेंकर सांगता तुमचे जे कितें प्रपोजल आहा पळय न्हू ते तुमी म्हाजे कडेन घेवन येवचे हांव तुमकां जाता तितले म्हाज्यान जाता तितले तेंकां न्याय दिवपाक ट्राय करतलो अशें समजपाचें ना की मोहन आयज निवडून येयला आनी आमी तेका वोट केलो ना सो तुमी आमी येवपा जाय आमी मोहना कडेन कशें वयतले म्हागेलें तशें कांय इंटेन्शन ना हांव प्रत्येका कडेन तेच पॉझिटिव्ह येवन वयतलो की जे पयलीं सुद्दां पळय हेजे पयलीं सुद्दां हांव खंयचेच आमदारा कडेन जावं जे कोण माजी आमदार आहा हेंचे कडेन म्हागे कांयच एलिगेशन ना हांव डायरेक्ट सांगता की बाबा आमी बीजेपी आहा तुका आमी वोट करूंक शकना कारण कितें आमगे एक वेगळें हें आसा आमी पार्टीचे पार्टी कॅडराचे आहा म्हणटकीर आमी मत मारना पूण तुका आमगे वायट पर्सनल खंय वायट पडना आनी हे जे पूण पंच बीन आहा पळय न्हू हेंचें मागीर म्हागे कशें आसतलें की तुमचें काम न्हू जाल्यार ते गांवच्या लोकांचें बी आसा न्हू सारकें सारकें फाटल्या टायमार जेन्ना दिपक पावसकर जेन्ना मदीं बीजेपी येयल्लो पळय आमी तेन्ना तो आमी तो एमजीच्यान येयल्लो पूण हांव प्रपोजल घेवन वयतालो कारण हांव पंच आसलो मागीर ती करप ना करप ती तेजी मर्जी पूण म्हागेलें तुमकां आन्सर आसतलें की हांव 100% करतलो तुमी सगळ्यांनी म्हाजे फुड्यान येवचें आनी जाता तितले झेडपी जो कोण आसा सावड्या हांव तेजो तुमी तेजो एक हें घेवचो म्हणून फायदो घेवन घेवचो आपल्या लोकां खातीर सो भाई तुम्ही तुमचो टाइम काडलो म्हणून थोडोसो कित्याक आतां तुमी खूब बिजी आसा कारण लोकांचो विशय जो तुमकां घेयत वचपाक पडटलो थोडोसो टाइम काडल्या उपरांत हांव तुमकां तुमचे धन्यवाद करता नमस्कार करता तुमकां आनी हे जे आसले आमचे झेडपी नवे जाल्ले आमचे झेडपी जे आसा हेंचें स्वप्न आसा की ज्या वाठारांत तेका लोकांनी एक विश्वास दवरून निवडून दिल्लो आसा त्या वाठारांत कितें तरी तो काम करतलो आनी आमी सुद्दां आमची मिडिया घेवन तेज्या वांगडा सतत रावले कारण लोक आसा त्या जाग्यार आमी आसा हे आमी चिंतून रावले सो लोकांनी एक विश्वास दवरून तेका निवडून दिले कारणान आमी सुद्दां आमच्या चॅनला वतीन तेंकां धन्यवाद करता